आजचा माझा व्हिडिओ आहे तबला. याचे ट्युटोरियल कसं करप तो दाखयता. चला तर माझं ट्युटोरियल पहिले सगळ्याक नमस्कार. कोण मोत्याचे काम आवडटा, कोण नवीन जॉईन झाला प्लीज माझ्या चॅनलाक स्वाती आर्ट अँड बीट्स सबस्क्राईब करा. तर स्टार्ट करता. ब्राऊन मोती आणि व्हाईट कलराची मोती लागतले आमकां तबले करपाक. तुम्ही कोण चॅनलार माझ्या सबस्क्राईब करूंक ना जाल्यार सबस्क्राईब करा, लाईक करा आणि शेअर करा. आता हांगा तीन व्हाईट घेतले, 3 व्हाईट आणि 1 ब्राऊन, 4 म्हणजे एक चौकन करपाचो. अशें गाठ मारून घेतल्या. आता परत ह्या बाजून फिरून व्हरपाची अशी. परत फिरून हाडपाचे आणि अशें हांगा हाडपाचे आणि हे आतां हो दोरो आतां कापपाचो. आतां हांगा हांवें परत 3 घेतले. आतां सगळे 3 ब्राऊन 3 तयार अशें केलो. हे परत चौकोन जालो पळय, ब्रावनाचो चौकोन. परत 3 घेवपाचे. परत 3 घेतले. परत अशें घेवपाचे. परत हांगासर ह्या मोतींतल्यान पास करप, परत हांगा करप. अशें हाडलें की अशें सोंपें जाता आमकां. हांगा आनी एक ब्राऊन 3 घेवपाचे पयशे आनी हांगा इसू घातले. 3 घेतले पळय. आतां परत व्हाईट 3 घेवपाचे. आतां व्हाईट 3 हांगा पयले घेतले 3 व्हाईट आनी आतां 3 व्हाईट घेतले. ते हांगा असो करपाचो. आतां 2 व्हाईट आनी 1 ब्राऊन हांगासर. परत इतल्यान व्हायटांतल्यान पास करप. परत हांगा हाडप असो. हांगा आसतना हांगा हाडप आनी परत हांगा. आतां सगळे ब्राऊन. आतां 2 हितून आमी 3 घेतले न्ही. आतां हे 2 हांगा आसा. आतां 2च घेवपाक जाय आमकां. हांगा पावोसर 2 आतां 2 घेतले हांवें. हे पळय ही सूय हांगासान पास करपाची. हांगा परत घेवपाचो असो आनी हांगासान भायर काडपाचो ह्या लायनींतल्यान. आतां परत हांगा 2 हांगा केला तशेंच परत 2. आतां परत 2 घेतले हांवें आनी परत हांगासर पास केला पळय. हे 2 जाले. आतां
हांगाच्यान भायर काडपाची सोय आनी हांगा स्टार्ट करपाचें अशें आनी हांगा घालपाचो असो आनी ही सूय आतां हांगा व्हरपाची अशें. आतां परत 2 घेवपाक जाय आमकां. आतां परत 2 आनी हांगा 2 पयलींचे आसा म्हणून परत 2 घेवपाचे आनी हांगासर पास करप. हो असो व्हरपाचो आनी आतां वायट 2 घेवपाचे. पयलीं आमी 3 वायट घेतिल्ले, आतां 2च वायट घेवप. दोन वायट घेवप आनी हे हांगासर पास करपाचो असो. आनी हांगासर अशें करून आमकां ही 2 जाली लायनी आमची. आतां ही अशें करून आमकां टोटल 15 लायन घेवपाची. 1 2 टोटल आमची 15 लायन जावपा जाय. ही आतां ही 2 लायन जाली न्ही, म्हणजे आनीक 13 करपाचें आसा. तें हांव करून घेता. इतलें हें अशीच करपाचें, हांवें दाखयलां पळय तशीच. 15 लायन करून घेतल्या पळय. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ही आतां हांगा न्ही हें जॉयन करपाक जाय आमकां. हांगा म्हणून 1 मोती घेवपाक जाय. हांगा आतां दाखयता हो जॉयन करपाक. हांगा 1 मोती घेतला हांवें आनी हांगा पास केलो पळय. असो जॉयन करपाचो आनी परत आतां आमकां ब्रावन घेवपाक जाय. हे लायनींतल्यान 1 ब्रावन. आतां ब्रावन घेतला 1 हांवें आनी ह्या मोतींतल्यान परत काडपाक जाय. हेतूंतल्यान परत असो हाडला. असो मागीर हांगा असो परत फिक्स केलो. हांगा आतां परत हांगा असो हाडपाचो आनी हांगा असो व्हरपाचो. आतां हांगासान हांगा व्हरप आनी परत आतां ब्रावन घेवपाचो. आतां हांगा पावसर जॉयन करपाक ब्रावन घेवपाचो. असो हांगा आतां 1 ब्रावन घेतला हांवें हांगा आनी हांगा अशें हें केलां पळय जॉयन करप. असो आनी परत हांगा हाडपाचो असो. परत हांगासर अशी सूय हाडपाची आनी हांगा परत हाडपाचो. आतां परत हांगासान वायट घालपाचो असो. हांगा ह्या आसल्यान सकयल घालपाचो. हांव आतां 1 घालून दवरता हांगा. आतां वायट घेतला.
आतां हो आनी हो 2 वायट. आतां 3 ब्रावन घेवपाक जाय आमकां हांगा, म्हणजे 5 सर्कल करपाक. हो आनी हो 3 मोती घेतले हांवें ब्रावन कलराचे. 5 जाले. परत हांगा वचपाचें अशें. आनी आतां फक्त 2च घेवप. हे 3 आतां 2 घेवपाचे 5 जावपाक. हो आनी हो आसा म्हणून आमी 2 घेवपाक जाय आतां. 2 1 2 3 आसा न्ही हांगा, म्हणून 2च घेवपाचे. टोटल 5 जावपा जाय. 3 जाले. हो सगळे आतां 5 जावपा जाय म्हणून आतां 2च घेवप. हो 1 3 आतां सगळ्याक 2 घेवन आतां परत हो हे 3 2 घेतले हांवें. हे 2 घेतले आनी हे परत असो 2. आतां परत हांगासान हांगा व्हरपाचो. असो स्ट्रेट व्हरपा नाका, बरें दिसना पळोवपाक. असो व्हरपाचो. आतां सगळें हांव करून घेता इतले 2 हें करून. हांगा पावतकर मागीर दाखयता तुमकां. आतां हें करून घेतलें हांवें. आतां हांगा 1 2 3 4 आसा पळय. 1 2 3 4 हे 2 आनी हे 2. आतां आमकां एकूच घेवपाक जाय. टायट ओडून घेवपाक जाय पळय. अशें शेप आयला पळय. हांगा आतां 2 4 8 जाले पळय. आतां आमकां 2 मोती घेवपाक जाय. हो आनी हो 2 आसा आनी हांगासान 2. आतां 3 जालो. 1 2 3. आतां एकूच घेवपाचो हांगा. आतां परत 1 घेवपाचो. 1 2 3 आसा पळय. 1 2 3. परत 1 घेवपाचो. परत 1 घेवपाचो. हांगा व्हरपाचो असो आनी हांगा जाल्यार आतां ही सायड कंप्लीट जाली. आतां ही हांगा एंडींग हांगा व्हरपाचो ना. 4 जाले टोटल. आतां हे हांगा व्हरपाचो हांगासर हेका आनी परत हांगा हाडून बंद करपाचो.
आता ही सायड एक सायड अशी जाली अशीच ते सायडीन करून घेवपाची. ही सायड केल्या पळय अशी तशी हांगा सायड करपाची. कॅरी बॅग आसा पळय मेळटा आमकां बाजारांत, सामान बी हाडटा ते हांवें हांगा घडी गेल्यान अशें घातलां पॅकींग. आनी अशें आसा पळय हे तशें आतां हे सायडीन करून घेवपाचें 5 करून. तेन्ना हांव तुमकां कंप्लीट करून दाखयता. जशें हांगा केलां पळय तशेंच तशें दोनी वाटेन कंप्लीट करून घेतलें पळय हांगा आनी हांगा. आतां सायडीच्यान दोरी लावपाची उरल्या हांगा. आतां दोरी लायतना मातशें ल्हान मोती घेता हे. तुमी ना जाल्यार तेच वापरल्यार जाता. जितले मणी आसता त्या प्रमाणे तुमी आपल्या लांबाये प्रमाणे घाला. म्हाजे मातशे बारीक आसा म्हणटा घाला. अशें हांव 8 पार्ट्स करता आनी घालून दाखयता सगळे कंप्लीट करता. आनी 5 कंप्लीट जालो पळय. तुमकां म्हाजे व्हिडिओ कसो आवडला जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. म्हणजे दुसरो व्हिडिओ म्हाजो येतलो तेन्ना तुमच्या युट्यूबाचेर पयलें येतलें म्हाजे ट्युटोरियल. तुमी ट्युटोरियल पळयल्या बद्दल तुमकां थँक्यू. कशें जालो पळय येतलें. तुमकां आवडला जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. हे आनी 2 जाले आनी हेजो आमी रावंड करतना 16 घेतला आनी हे 12. हो मोडवोन हे लांब दिसता पूण तेजी सायड ती. पूण हेजे टोटल 16 रावंड आनी हे 12.